आयज आमी करया ह्यो सुंगटांचो पुलाव। तेज्या खातीर हांवें सुंगटां बारीक कट करून तेका मीठ आनी ही पेस्ट लावन हांवें बरें मिक्स करून मॅरिनेट करपाक दवरला। तितल्या म्हळ्यार आमी एका कायलीन तेलान मिरयां, लवंगां, तिकी हें घालून मातशें फ्राय करून घेवया। मागीर घालया कानो मातसो गोल्डन ब्रावन फ्राय जातकीर मागीर आमी घालया टोमाटूय मातशें सॉफ्ट जातकीर मागीर आमी मॅरिनेट केल्ली ती सुंगटां घालून घेवया। मागीर हळदीचो पावडर, मिरसांगेचो पावडर, गरम मसालो घालून मातशें मिक्स करून मातशें शिजोवन घेवया। हाफ कप इल्लें उदक घालून शिजोवया। आनी हांगा घातल्या हांवें मॅगी क्यूब, तुमी जाय जाल्यार घालप। मागीर घेतल्या हांवें हे तांदूळ, 2 कप तांदूळ घेतल्या हांवें। मागीर हांवें हे तांदूळ बरें मिक्स करून 4 कप उदक घालून मीठ घालून 2 सिट्यो काडून घेतल्या। पळयात आमचो यम्मी सो पुलाव तयार आसा। तुमकां म्हजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसर नाका। थँक्यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।